वो आतां तुका आमी सांगोड मारला तो पयला तुवें आसतलो. हो आमचो एक दबाजीक अशें आमी एक फेस्त मनोवपाचें आमी वर्सांच्या वर्सा कोत्तात. तें 29th जून एवरी इयर अशें जाता. हे फावटी संडे अशें येयलें तें, ताका लागून आमी तो ओदीक करून एक उर्बायत अशें वातावरण करून तें आमी हे फावट आमी तें मनोवंक सोदता. त्या प्रमाणे कित्याक हे तुका दिश्टी पडटा तो सांगोड जावन आसा. हो आतां सांगोड जावन जो म्हणल्यार एक 200 वर्सां तरी सान चलोन येता. म्हाकाच जालीं 50 वयर वर्सां जालीं, की म्हज्या उगडासाक तरी हें 50 वर्साच्या वयर कशें आहा तें हांवें पळोवन आहा. आनी जायत्याचे पयलींचे पळय हिस्टरी आहा म्हणटा पळय ती सांगोड, ते दाखयता की हें 100 वर्सां म्हणजे शेकड्याच्या वयर जावन चल्लेलें आहा अशें म्हणून. आनी हेजें म्हणजे व्हडटेपण म्हणजे कितें आहा की आमी हें सेलेब्रेट फिस्ट कोत्ता. जावं आमचे आहा भाव आहा ते फिशरमॅन भाव आहा पळय ते अशें म्हणूनच न्हू, पूण आख्खे आहा ती आमची समाज आहा पळय तो रायबंदचो, तो आमी हें करून मनयता, सगळे मनयता. आनी आमचे सगळे पळय भाव आहा ते आनी भयणी आहा ते सगळे एकठांय जावन एकचारान आमी हें फेस्त आमी फुडें व्हरता. वर्साच्या वर्सा आमी ह्याच खुशालकायेन आनी ह्याच उर्बेन आमी हें फेस्त आमी मनयता. आतां कितें सांगचें म्हणजे कितें काय आहा की पयले हो सकाळचो आतां हो हांगा सांगोड आहा तो पयलो सकाळीं वचोन 5:40 तो वयतलो, पादिका तेजेर भितर सोदतलो आनी तो भायल्यान येवन आमचें कपेल आहा हिंगासर आमचें सा पेद्रूचें कपेल आहा तुका दिश्टी पडटा आसतलें. हें तें फूल दिसता, बट तें आतां जायतीं बारीक बारीकशीं झाडां जाल्लीं आहा ती, ताका लागून तुका दिश्टी पडना. पूण तें कपेल, त्या कपेलांच्या फुडें सामकाराक लावन रोजार कोत्तेले. रोजार करून मागीर बेंजार कोत्तलो दर्या. फुडें सा पेद्रूची चर्च आहा ती आमकां लागून ती सांपेर, ते रिबांदाराक कोणा तें सांपेर पडटा. पूण थिंगा ताज्या मुखार सामकाराक अशें रावन थिंगासर बेंजार करून मागीर बोट येवन मागीर भितर सरोन मागीर मीस सुरू जाता. मिसाक सुरू जालें म्हणटकच मिसाक आमी भेटवणी दिल्ली आसता. ती आमची भेटवणी आसता पळय ती एक केक म्हूण आमी दिता. एक लागून की एक पळय म्हणजे एक खुशालकायेची आनी एक तोंड गोडसाण एक आसपाची अशें आसा. दुसरें म्हणजे आमचें नुस्तें सारकें जिवें नुस्तें आमी एक भेटवणेक हाडटा. तें व्हडटेपण म्हणल्यार आनी बरें नुस्तें पळय ते प्रमाणे आमचें हें जाव आहा तें आमी दिता. एक बोट, धाकटीशी बोट, एक बोट पळय करून ती आमी ही भेटवणेक दिल्ली आसता. आनी ह्या अशें करून आमी हें बरें उर्बेवंत आमी हें फेस्त आमी हें कोत्ता. तुका दिश्टी पडलें आसतली एक वयर क्रॉस आहा आनी ताजेर हो डोम म्हणटा ताका एक बांदलेलो आहा. ताका बांदलो ते दाखयता की जी आमची पळय चर्च आसली पयली सुरवातीक चर्च आसली पळय ती, तेजो एक नमुनो कहो तो आमी तो एक मुखार दवरता लोकांच्या सांगोन की एक हें चॅपल कहें चर्च कशी म्हणून अशी म्हणून तुका तें दिश्टी पडटलें सारकें चर्ची भाशेन कहें आहा सारको तेजेच भाशेन पूण धाकट्या हितून. आनी हे भाशेन तो आमी हो आमचो आहा तो फेस्ताचो दबाजो आमी व्हडे खोशयेन कोत्ता. म्हणजे पयलो सुरवातेक पादिकार भितर सरच्या पयले इमाज आमी सा पेद्रूची घेवन भायर सरता. तिका दुबावन तिका झेलो घालून भायर काडटा आमी आनी सारकें सकयल्यान दर्याच्या वाटेन येता पुरसांव घेवन. तें पुरसांव आमी हेजेर चडयता, तारवाचेर चडयता, बोटीचेर चडयता, पोनव्याचेर चडयता आनी ह्या सांगडाचेर चडोवन तें आमी घेवन वाटेक येता. आनी तें फुडलें हांवें ऑलरेडी सांगलें तुमकां कशें जाता पळय तें. आनी मागीर काबार जालें म्हणटकच भोंवड जाली म्हणटकच येवन ते आमी पोत्तेक घेता आनी तोच पुरसांवान पोत्त्यांनी इगोर्जेन भितर सरोन मागीर आमचें मीस सुरू जाता. सर तुमचें फूल नांव सांगचें. म्हजें नांव डेनीस फेर्नांडीस, हांव प्रेजिडेंट. आनी हांव ह्याच वर्सा 2024 पळय जी कमिटी पयली आसली पळय ती जावन ती पळय वेकेट जावंक ना म्हणजे कित्याक तिजो टर्म काबार जालो 3 वर्सांचो जावन मागीर हांव प्रेजिडेंट डेनीस फेर्नांडीस. मागीर आमचो एटर्नी आहा जो बॉय म्हणटा ताका आमी, पूण तेजें नांव जो फेर्नांडीस तो. आनी जोझफ फेर्नांडीस आनी सिमरन फेर्नांडीस म्हणून तें हिंगा सद्याक ना. तें आमचें एकावंटंट तूं म्हणटा ट्रेजरर म्हणून अशें म्हणून. हे भाशेन आमकां ते तिनूच ऑफीस बेरर आहा आमचे कमिटीचे. आनी आमचो दुसरो तेंको दिता म्हणटा पळय ते आमचे सगळे गांव भाव आहा पळय तातूंत पयले आसतले हिंगासर जायते जाण कोण काम करता वा उत्ताले पळय ते
तुका जाय जाल्यार तुज्यान कॅमेरा पासून तेंचेर घाली येता आनी ते जावन आतां तेणी तो हिंगासर तेणी तो नांगरून दवरलेला. थँक्यू सो मच. आनी लास्ट तुमकां एकूच विचारता, युथांक कितें मॅसेज आसतलो तुमचो? युथान म्हजें अशें मॅसेज, कित्याक आतां युथान कितें करपाक जाय, this is a time that they should take over from the senior person and start with the same enthusiasm and the same fervor in continuing this type of tradition, because once this tradition stops, that is unlikely to get a revival. This is the message what I have to give it, and they with a wholeheartedly have to. Even now there are who are assisting on this type of a mission, but the thing is that they should continue, and independently they should come forward and their own, they should continue with their tradition and take it forward through the time, treat the posterity. येस, थँक्यू सो मच सर.